Isaias chapter 4. त्या दिसा सात बायलो एकाच दादल्याक घट धरून म्हणटल्यो, आमी आमचेंच जेवण करून पोट भरतल्यांव आनी आमचींच वस्त्रां घालून न्हेसतल्यांव. तुजें नांव मात आमकां घेवन दी, आमची लॉज काडून उडय. सर्वेस्पराचो रोंपो. त्या दिसा सर्वेस्परान लायिल्लो रोंपो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवंत. जमनींतलें उत्पन्न जातलें इस्रायलाच्या उरलेल्या जोम्याचो अभिमान आनी श्रृंगार. जीं कोण सियोनांत उरतलीं आनी जेरुजल्यांत वाटावतलीं तांकां पवित्र म्हणटलीं आनी फकत ह्या उरलेल्या जोम्यांतल्या लोकांचीं नांवां जेरुजल्यांत जिवीं आसतल्या मदें लेखून येतलीं. सर्वेस्परान सियोनाच्या दुवांचो मेळ धुवन काडटोच आनी झडटेच्या आनी उज्याच्या बोलान जेरुजल्याक थंय विक्रायल्ल्या रोगतांतलें शुद्ध नितळ करतोच सर्वेस्पोर आख्ख्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमलोल्यांचेर दिसाचें धुंवरांचें कूप आनी रातचो जळट्या उज्याचो लोकलोक रचून घालतलो. दिसाच्या उन्यांत सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येतात तेन्ना थार आनी आसरो जावंक सगल्यां वयर सर्वेस्पराची महिमा देवून एक माटोव आनी तंबू जातली. देवाचें उतर हें.